were past several days, especially post Ganesh, there's a lot of fish available in the market. Now, the fishermen in Baga said that they have been getting a good catch so far, and this is due to the stop, and there's no much of LED fishing as it has not started yet. But soon, this will start. Hence, the authorities should make sure that LED fishing is completely banned. Watch. आम्ही भोत्तीरच वयता आणि सुकती जाता तेन्ना मागीर ते सुकती जावच्या आधी पयली येता सुकती जाल्यार आमकां चड त्रास पडटा धुकलून हाडचे पडटा पोटी आमी आतां नुस्त्या पळय बांगडे पडटा सवनाये पडटा पाश्शांय पडटा इसवण पडटा धाकटे तो इसवणाचे तोये आनी पापलेटां पडटा सत्तर सत्तर वयशी आसतले बोटकार एका केले बोटी आसतल्यो कितें धा आठ धा पांच तीन बोटी आहा सगळे लोकल सगळे बागांतले सगळे लोकल आदले आदले पळय आतां नेहे नेहे भुरगे जाल्या न्हू ते आतां बिजनेस करूंक सोदता आतां कामांय ना कितें करतले आतां बेकार भोंवता तुमी आतां नुस्तें मेळटा पळय ते खंय बाजाराक हांगाच विकता हांगाच विकता सांजचे आमचो हांगा बाजार थोड्या सकाळचे आमी धाडटा बाजाराक मागीर कोण कोण व्हरोंक येता ते मेजून घालता आमी रेटी प्रमाणे मेजून घालता तरी अंदाजे कितले म्हयने मेरेन अशें नुस्तें मेळत रावता म्हयने आतां दोन म्हयने के शुभेस मेळटा मागीर एलईडी घाल्ले तर आमकां कांयच मेळचें दोन तीन म्हयने आतां नुस्तें मेळटलें मागीर एलईडी चालू जाल्यार आमकां नुस्तें मेळचें सद्या एलईडी बंद आहा आतां सद्या पयली एलईडी बंद आहा सद्या एलईडी घालचे लोक घाललेलो आमी ते एलईडी घाल्ले केलेले आमी ते केलेले ते घेता ते रक्षण गेल्लो तेंचे थोडे बंद आतां आतां घालूंक ना तेंच्यानी वयता ती पाणी लागता न्हू तिकडे वयता ती आतां एट पाणी लागले ना एट वा वयता उपला पाणी लागलें उपला वयता ती आमकां पवना न्हू मारले जा उपरांत मागीर तें बसता येवन तुमकां बसता तुमकां मेळटा ती मेळता तेचो फरक आतां तोडी वयता न्हू तेचो फरक कितें नुस्त्याचेर पडटा ते तांबडे नुस्तें तांबडे पडटा आनी नुस्तें हांगा खूब खास हांगा खास फुट्टा आनी फोड फुट्टा आनी टारबॉल सद्द्या पडटा टारबॉल आसलो हय आतां आतां ना आतां ना आतां जेलीफीश भायल्यान आहा तोडी ना आमी आतां लागीं वयता पांच किलोमिटरान सायडीच्यान वयता सगळें भायर वयता ते सगळे येयलेले ते मागीर आमी झाड घातले न्हू मागीर गेले ते सगळ्यांनी पडटा तेन्ना आमकां परवडटा थोडे पडटा तेन्ना परवडना कितें म्हणटा मागीर बघू मारता आमी म्हालक घालता सद्या रेट कशी कितें आहा बांगडो आतां रेट आतां पंचवीस चलता शुभेश पडटा तेन्ना पंचवीस चलता तीस चलता केन्ना चाळीसूय चलता आतां थोडे पडल्यात मागीर तुवें बांगडे धा आठ जाता शंबर रुपया पूण आमकां परवडटना न्हू आतां पेटलो जाल्यार कितलें म्हारग न्ही आतां तुमी दर्यान वयता पळय तेन्ना एलईडी जर घालीत तर आमकां हें नुस्तें हांग मेळचें ना कोणाकूच तें फ्रेश नुस्तें कोणाकूच मेळचें ना सद्या ना सद्या कोणाकूच मेळचें ना नुस्तें हांगा तुमकां आयसाचें हांवचें पडटलें सगळें सद्या एलईडी लायट ना आतां सद्या पयलीं ना आतां वालपेची बोटी आसा सगळ्यो ते त्रास करता ते फिशर घाल्ले म्हणटा सगळे बांगडे बांगडो कितें आसा ते वचता सगळें वचता माणक्यो बांगडे सगळे वचता फास्ट ट्रॉलिंग करता न्हू ते रेट कितें बांगडे कशे रेट केन्ना शंबरांक पंचवीस तीस चाळीस सगळेच पडटा ना तेन्ना धा पंदरा आठ आनी मागीर पापलेटां सुबेज पडल्यार सोय मारप थोडी पडत जाल्यार मारप सद्या कितें नुस्तें चड मेळ्ळें आतां एलईडी लायट ना म्हणून आमकां आतां नुस्तें पडटा एलईडी लायट घाली जाल्यार आमकां नुस्तें पडना भायर चल्लें आमकां तें एक पडलां दोन पडल्यार म्हाका पताक जायना पेपरांक नुस्तें जाता ह्या दिसांनी कसलें कसलें नुस्तें सगळें कोलमोट बी सगळें बांगडे बा सगळें मिक्स आतां तुमच्या बोटीर कितके लोक आसता लोक कितके आसता सगळे काम सात जाणां येता कमी पडत जाल्यार कोताक पडना ना कोताक पडना आनी आमकां इतलें सवाय घालून आमचें पेत्रोलूय जायना आनी मनाचें सुटना कितें काय वय तेजे 1000 इल्लें पडत जाल्यार मारप न्हू तें नांव कितें तुमचें क्रिस्तल न्हू